तुम्ही सदा त्याच्या एकाने जपुता स्वीकार करा सगळ्या आज्ञा देवाक मानवाल्या मिळतेली शांती जेजूक वळखाल्या वाळतेली शांती देवाक मानवाल्या मिळतेली शांती जेजूक वळखाल्या वाळतेली शांती देवाक मानवाल्या मिळतेली शांती जेजूक वळखाल्या वाळतेली शांती बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वर्ष दास तुमचे सव्वे असो तुमचे सव्वे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो आमकां लाभता खरी शांती खरो संतोष जेन्ना तुजो म्हजो आमचो संबंद सारको आसा तेन्ना जेन्ना आमचो संबंद देवा कडेन जेन्ना आमचो संबंद पेल्या कडेन सारको आसा त्या मनशाक शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकूळत मात न्ही ताच्या ह्या संवसारीक जिवितांत संपूर्ण भरपूर आदार आशिर्वाद ताका लाभता हें सकट तुमकां ना जाल्यार हाचो अर्थ आमचो संबंद सारको ना म्हणलो अर्थ देखून आमचो संबंद सारको करूंक एकच वाट देवाचें उतर थंयसर देवाचें उतर आमकां सारकी वाट दाखयता देखून त्या देवाच्या उतरा खाली ती मान घालया आनी त्या देवाच्या उतरा विरोध कितें आमी वचून आज तो संतोष ती शांती समाधान आमी होगडायला तर आनी आमचो संबंद देवा कडेन पेल्या कडेन तुटला तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता म्हणून हांव चिंतू तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदां संफार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या आसरस प्राण देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना सर पदवेदा देव आमचे काकूळत करून सर आमची पातखां बगसून आमकां सोसण्याच्या जिविता पावो आमेन Sumia kaklutka Sumia kaklutka Krista kaklutka Krista kaklutka Sumia kaklutka Sumia kaklutka देवा गोद सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टात संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोदयदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकडता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाचे एकच पुत सोम्या देवा देवाची शिडी तो संसाराची पार काढता आमची काकूळत बापाच्या उजव्या बसलाय आमची मागणी मानोके किती पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या भोव मोगळा बाप्पा तुका करे कनिजा देवाक तुझ्या पुता जेजू थंय वळखून आमचो बावट बरो सपातीन विश्वास सदांच तुजेर दवरूंक आनी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जिवंक
आनी तो सपनायलो संबंध आमच्या पेल्यान सवय आमी जोडून घेवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी. एझेकियल अध्याय 30 आणि 7 वळ 1-14. एझेकियल चॅप्टर 37 वर्सां 1-14. सरस्पराचो हात म्हजेर आयलो. ताणें सरस्पराच्या आत्म्यावदेशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फालक्या मदें दवरलो. तें फालकें हाडांनी भरिल्लें. तांचे मदें ताणें म्हाका भोंवडायलो. हाडां व्हड संख्येन फालक्यांत पडोन आसलीं आनी ती सारकीं सुकुल्लीं. ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, ह्या हाडांक परतून जीव येत काय? हांवें जाप दिली, सरस्परा देवा, तें तूं जाणाय. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सुक्या हाडांनो, सरस्पराचें उतर आयका. ह्या हाडांक सरस्पूर देव अशें म्हणटा, हांव स्वास तुमचे भितर सरसो करतलो आनी तुमकां जीव येतलो. हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर मांस वाडशें करतलो. हांव तुमचेर कात दामतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. तेन्ना हांव सरस्पूर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. म्हाका फरमायल्ले प्रमाणें हांवें प्रवाद केलो. हांव प्रवाद करता आसतना एक आवाज आयकलो. एक कडकड जालो आनी हाडां लागीं सरून हाडाक हाड जोडोन आयलें. हांवें पळयलें आनी ताचेर म्हाका शिरो दिसलो. तांचेर मांस वाडटलें आनी कात दांपोन येताली, पूण तांचे भितर स्वास नासलो. ताणें म्हाका म्हळें, स्वासाक प्रवाद कर. मनशा पुता, प्रवाद कर. श्वासाक सांग, सरस्पूर देव अशें म्हणटा, श्वासा, 4 वरांतलो ये आनी ह्या मेल्ल्यांनी जिवच्या खातीर तांचेर स्वास सोड. ताणें म्हाका फरमायल्ले प्रमाणें हांवें प्रवाद केलो आनी श्वास तांचे भितर सरलो. तांकां जीव आयलो आनी आपल्या पांयांचेर तीं उबीं रावलीं, एक व्हड आगाडीत सैन. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, मनशा पुता, हीं हाडां सगळें इस्रायलाचें घराणें. तीं म्हणटात, आमचीं हाडां सुकल्यान, आमचो बरवसो नापायंच जाला, आमचो सत्यानाश जाला. देखून प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सरस्पूर देव अशें म्हणटा, म्हजे परजे, हांव तुमचे फंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या फंडांतलीं तुमकां भायर काडटलो. हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो. म्हजे परजे, हांव तुमचे फंड उक्ते करतलो. तेन्ना हांव सरस्पूर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवन जातल्यात. हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो. तेन्ना हांव सरस्पूर उलयलां आनी हांवें केलां म्हूण तुमकां कळीत जातलें. उलयता तो सरस्पूर देव. देवाचें उतारें. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय. सोमेस्वर जानो नावडा सोम्या, सर्वलोकानो अर्घ्य देवा. सोमेस्वर जानो नावडा सोम्या, सर्वलोकानो अर्घ्य देवा. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय.
सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सामात्यावा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 22 वळू 34 तावन 40 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 22 verses 34 to 40. वरतोपादेस जेजून साधुसेवांचे तोंड पयले म्हणून ऐकून परिजेव सांगता मेळ्ळे आनी तांचे मदले एकल्यान जेजू पारकुच्या इराद्यान अशें सवाल केलें, मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अति व्हरतो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सरस्परसो तुज्या देवाचो मोग कर. असो अति व्हरतो आनी प्रथम उपादेश. आनी दुसरोय ताच्या सारको, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतार बांदून आसात. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. ह्या दोन उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतार बांदून आसात. तें सुतार आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, पूत आपल्या माथार आवयस अशी येता, ताच्या हातांत तांच्या जाग्याची सगळीं कागदां आसात, रेकॉर्ड आसात, आनी एक सुटकेस आसा. सुटकेसींत दुडू आसा आनी माथार आवयस अशी तिका दोळे दिसनात, सारके कान आयकनात. पूत लागीं वचून म्हणटा, मम्मी, तुजी सगळी आस्त आनी तुजो सगळो दुडू हांव तुज्या सगळ्या भुरग्यांक वांटून दिता. तूं म्हजे सांगता रावताय न्ही? तुजी आस्त, तुजो सगळो दुडू तुज्या सगळ्या भुरग्यांक हांव वांटून दिता, पूण तूं म्हजे सांगता रावताय न्ही? हांव रावतां पुता म्हणली आवय. तरी सगळी आस्त तांकां आनी दुडू तांकां वांटून दिसय की? दी पुता म्हणली. पूण तूं म्हजे सांगता रावताय न्ही? रावतां पुता म्हणली. तो सुटकेस घेता आनी जाग्याची सगळीं कागदां घेवन ताच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक कितें वांटूंक आसता तांच्या हक्का प्रमाणे तांकां वांटून दिता आनी खाली हातांनी फाटी येता. खाली हातांनी फाटी येवन आपल्या आवयक म्हणटा, मम्मी, जागो दुडू तुजो आसलो सगळो तुज्या उरल्या भुरग्यांक हांवें वांटून दिलो. आतां हांव एकलो उरलां, हांवूच तुजी आस्त. तूं म्हज्या सांगता राव आनी हांव तुज्या सांगता रावता आनी निमाणी घडी पर्यंत हांव तुका सांबाळटा म्हणलो. ताणें आवयच्या आस्तीचो जावन दी दुडवाचो जावन वांटो घेवंक ना. बदलाक ताणें घेतली आपल्या आवयक आपणाची आस्त जावन. उरल्या सगळ्यांनी तांचो संबंद जोडलो, आस्ती सवें दुडवा सवें. पूण ह्या पुतान ताचो संबंद जोडलो आपल्या आवय सवें. खंयचो संबंद उरता तुमी सांगा? तुजो संबंद दुडवा सांगाता तुवें केल्यार तो दुडू उरता गी. तुजो संबंद तुवें ह्या संवसाराच्या आस्तीचेर केल्यार ती आस्त उरता गी. ह्या तुजो संबंद खंयच्या एका पदवेचेर आसूं दी ह्या संवसाराच्या, ती पदवी उरता गी. कसलो संबंद आमी जोडून आसा म्हणलें सवाल. ह्या खाणा जेवणाचेर तुजो संबंद गी, ह्या सोऱ्याचेर तुजो संबंद गी, ह्या ड्रग्स घेवन तुजो संबंद गी, ह्या संवसारी इश्टगातीचो
संबंध गी आज हाका आनी फाल्यां आनी कोणाकी पिसोळ्या पळय एका झाडार हांव उबोवन आनी एका झाडार बसयल्या बरी आजकालच्या तरणाट्यांचो संबंध तसोच आसता पूण हो संबंध उरता गी तो संबंध सारको नाही देखून आज आमचे जिवीत सारखे ना त्याच प्रमाणे संबंध आदावन आनी एवेनी होगडायलो तांचो संबंध कोणा समेत आसलो तर तांचें जिवीत कशें आसतें आदाव आनी एवेचो संबंध देवान सांगलेल्या उतरा प्रमाणे देवा समेत आसलो तर तांचें जिवीत भुमी मायकोटान कशें आसतें लज आसती गी बेजार आसती गी कंत आसती गी या पिडाशिडा आसती गी मरण आसतें गी नास आसतो गी दाबोटां जरेजे पडटिंगी या स्त्रियांक प्रसूतपणाची ती दूख सोसूंक आसती गी तरी हांव खंय तावन आयलां ही कंत ही बेजाराय ही दूख ही पिडा ओ नास हे संकश्ट खंय तावन आयल्यात जेन्ना आमचो संबंध तुटता तेन्ना सक्कड आमचें तें येता देखून वडोल बाबा एंड्रून बरें सांगलें नॉट रिलीजन रिलेशन इज मोर इम्पॉर्टंट धर्मशास्त्र न्ही नियमा न्ही रिती रिवाजो न्ही पूर्वजां तावन आयिल्लें देवान आयिल्लें न्ही संस्कृती न्ही संबंध इजासाच्या बुकांत हांव असो 50:8 कितें म्हणटा आयका आयझाया 58:7 and 8 बुकिल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया तुमचो संबंध सकटा सांगता बुकेल्ल्यां सांगता तुमचो उंडो वांटून घेया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया तुमचो संबंध घरदार नातलेल्या समेत तुमचे घरदार तांकां वांटून दिया विणग्यांक पांगरूंक दिया तुमचो संबंध विणगे आसल्यांक कितें आसा तुमचें तें पांगरूंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक साडी संबंध सणी नाकात आनी सणीनात जाल्यार तेदना फांत्या परी तुमचो उसवाड पडसळटलो तेदना पांत्या बरी एक दिसाक न्ही एका घडयेक न्ही सकाळी मात्र न्ही पांत्या बरी सकाळी दनपारां सांजेर हर एक घडी तुमचो उसवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले तुमचे गाय बेगीनच बरें जातले देखून मिसाज सुरयान सांगलें तुमचो संबंध देवा कडेन आनी तुमचो संबंध पेल्या कडेन सारको आसा जाल्यार तुमचें जिवीत शांती समाधानान भरलेलें आसता आज तुमकां शांती ना समाधान ना संतोष ना उल्हास ना या आज सोडदोड ना एकवट ना आज हाका कारण आमी संबंध होगडायला जर तर लुसिफर म्हणल्यार त्या आंजान श्रेष्ठ आंजान सर्गार तो आसलो वैमू श्रेष्ठ आंजा पैकी श्रेष्ठ आंज तो वैमू सोबित आंज वैगी न्ही जानवेन बरलेलो आंज ताजो संबंध ताणें होगडावंक नातलो तर आज तो खंय आसतो सोम्याच्या राजान सर्गीच्या राजान देवाच्या महिमेंत परजळीत जावन पदवेदार जावन सर आंजाक कितें म्हणटात आपल्या हातीन घेवन देवाची स्तुती करनासतो पूण आज कितें करनासा आज कितें करनासा जॉबाचो बुका वसवर एक वर्सो खंय तावन आयलो रे म्हणून सरस्पर देवताक विचारतना तो कितें म्हणटा ऐका एका दिसा जॉब चॅप्टर 1:6 एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेन्ना सैतानी तांचे मदें आसलो सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें तूं खंय तावन आयलोय सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिलो आतां एक सरस्परा समेत ताजो संबंध होगडायल्या उपरांत सैतान कितें म्हणटा हांव संवसारांत बोवाडो मारून आयलो जेन्ना तुमचो संबंध तुटता तुमी बोवाडो मारतात पासय मारतात सगळ्या संसार हेणेन तेणे भोंवता संसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता हातांक हातांत मायाग ताळ्यो हाडून आशा उपजोन पतकाक जेन्ना आमचो संबंध तुटला त्या दाळ आवय बापाय संबंध तुटल्या वेळार भुरगीं कितें करतात भोंवन आसतात घरा येतात गी सांगा कोणा सांगत आसतात खंय आसतात तशेंच बायलेचो आनी घोवाचो संबंध तुटला जाल्यार घोव बायलां खंय आसतात
या सैताना बरीत हेन्ने तेने भोंवता संसार सगळो मेस्ता वयर पोंदा करता सर्वांक तो नाटता तांगाता तोय माया घसाता तळण्यो हाडून आशा उपजून पातकाक सैर बैर कोणाक समाधान ना तो मनीस सैर बैर सैताना बरी एका जाग्यार बसूंक जायना तांकां समाधान शांतीन तांकां खंयसरी बसून शांती समाधानान तांकां रावंक जायना उठली भोवली गेली ताका मेळ्ळें ताका मेळ्ळें ना हें पळयलें तें पळयलें हें केलें तें केलें पूण तुजो संबंद सारको आसा जाल्यार आवय बापाय सवय तांच्या सांगाता रावता तुमी गोबयलांचो संबंद सारको आसा जाल्यार ती सांगाता कुजना ती सांगाता वय म्हणून भावान सांगलें वय की न्ही भायर जाग्यांत माडा म्हणा ती रांदे काडूं की घरांत ती सांगाता मिसाक वेताना सांगाता बाजाराक वेताना सांगाता रितीरेक येताना सांगाता वय मू खंय सैरांगार वेतानाय संबंधांत आमी सुकल्या भाव भयणीनो आनी हो संबंध सारको करता कोण तुटलो संबंध होगड्यालो संबंध परत सारको करता कोण इसायाच्या बुकांत वचवर एक वळ अठरा येया म्हणटा सरस्पर्धे उलोवन पळयया म्हणटा तुमी सुकल्यात तुमी म्हजे तोंड पयस गेल्यात येया पाटी येया म्हणटा आयका आयजाय चॅप्टर 1 वर्स 18 येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा परी धवी जातली ती रक्तवर्णाची आसल्यार ती कापसा परी धवी जातली होय तुमी पयस गेल्यात देवाच्या उतरां तोंड पयस गेल्यात देवाच्या उपदेशां तोंड पयस गेल्यात देवाच्या खुशे तोंड पयस गेल्यात तरी येया तुमचो संबंध सारको करून घेया पातका वरी आमचो संबंध तुटलो आयजाया 59 वर्स 1 and 2 इसायाच्या बुकांत वचवर 50 आनी 9 वळ 1 आनी 2 पातका वरवीं देवाच्या उतरांक आमी विरोध केल्ल्या वरी आमचो संबंध तुटलो तो आतां परत जोडचे जाल्यार कितें करचें येया म्हणटा सरस्पर देव आयका आयजाया 59 वर्स 1 and 2 पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हणये तितलो मोठो कित्याक सरस्पराचो आदार तुका म्हाका आमकां सुकला कित्याक ताचो सांगात आमी वगडयला कित्याक ताचे कान आयकूंक सकना म्हणये कितले तितले मागतात तुमी कितले रितीरे घेतात मिसाक वेतात नवेना करतात आनी घालें दिसरात आमोरी करतात तेच करतात आनी कितें उलो मारतात पूण ताजे कान केप्पे घे म्हणटात तुमी बगार तुमच्या अपराधा वरवीं आमच्या अपराधा वरवीं आमच्या पातका वरवीं तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा आसार संबंध तुटला वेगळा आसार संबंध तुटला तुमच्या अपराधा वरवीं तुमच्या मध्ये वेगळा आसार जाला तुमच्या पातकांनी ताचे तोंड लिपयला वळ्यांनी पातकांनी तोंड लिपयला आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकूंक सकना जेन्ना तुजो म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन सारको ना तुमी मागा या तुमी देतकले धाडे या दोंपरां धाडे कांय जायना पूण जेन्ना तुजो म्हजो संबंध देवा कडेन सारको आसा आमी मागची गरज ना गोबायला मध्ये संबंध बरो आसतना मागची गरज आसा की एकामेकाच्या गरजान पावतात की ना सांगा आवय बापाय सगळे आमचो संबंध सारको आसा जाल्यार आवय बापाय लागीं मागची गरज आसा की आवय बापाय बऱ्यांतलें बरें दितात की ना भाव भयणी मागची गरज ना तुजो म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन सारको आसा जाल्यार 2 दिसां पयलीं वो व्हिडियो म्हाका बाबा ऑर्लांडोन धाडलो गोवांतल्या एका गोवा उबार आसा ती इगर्ज उबार गुड्यार आसा आनी उबार गुड्यार आसल्या ते इगर्जे वचून 70 आनी 7 मेठां आसात बरी रुंद आहे 70 आनी 7 मेठां आसात आनी आतां गोंयांत कितें ती गडबड जाल्या त्या कलकत्ता जाल्ल्या त्या केजीविशान सकट डॉक्टर्स आनी सकट मेळून ह्या 70 मेठां आनी सकट उबे रावन धरना करनासत आनी एकलो क्रिस्तांचो वकील हाचे विरोध आसा ह्या धरणा विरोध आसा त्या 70 मेठांचेर उबे रावन हजारांचो लोक धरणा करतना एकलो क्रिस्तांवचो लॉयर तो हांचे विरोध आसा आनी तो विरोध कित्याक आसा म्हळ्यार
तुमचे पॉलिटिक्स हातूंत इगर्जेंत हाडी नाकात. धरणी करूंक तुमकां ती मैदान आसात. ही इगर्ज कित्याक पासत ही 70 आनी 7 मॅटांक कित्याक पासत म्हणून तो सांगता. ते म्हाकाय कळोना. ही 70 आनी 7 मॅटांक कित्याक म्हळ्यार तो देवाचे उतार काण दिता. माथ्या वंजेला वचून 18 आनी 22 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 21-22. तवळ पेद्रोन जेजू सरशी येवन विचारले सोम्या म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बक्षीस 7 पावटी बक्षिल्या पुरोगी. जेजून ताका जाप दिली 7 पावटी न्हय बगार 770 पावटी 70 मॅटांक कित्याक म्हळ्यार एक मॅट तूं सरतना तुजो संबंध कोणा कडेन तुटला जाल्यार सरको कर आनी मुखार वच म्हणून अर्थ कय. पळया न्ही गे कशें एक मतीन दवरलां. थंय पावाजे जाल्यार सोम्याच्या पांया ताळा पावाजे जाल्यार ते इगर्जीच्या कॉपेलांत थंय भितर सरून आल्तारी मुखार तुवें आसाजे जाल्यार 70 आनी 7 मॅटां तूं सरतना कोणा कडेन तुजो संबंध तुटला हर एक मॅट सरतना उडास काड बोक्षी माग ताजे पासत आनी मुखार सर तुजो संबंध सरको कर आनी देवा सरशी वचून पाव. हांवें हाजे पयलीं जायते फावटी सांगलां आमचो संबंध संवसारांत सरको आसा जाल्यार देवा कडेन आनी पेल्या कडेन हो संबंध घेवनूच हांगा जोडलेलो तोच संबंध आमी थंय जोडटले. हांगा आमी आनी एक व्हिडियो हांवें पळयलो. फादरा विचारता कोणाक सगळ्यांक सर्गा वचूंक जाय. मावी म्हणटा म्हाका वचूंक जाय, सासूमाय म्हणटा म्हाका वचूंक जाय, घोव म्हणटा म्हाकाय वचूंक जाय. भायर ओगीच रावल्या. हले मावाक सासूमायक घोवाक तुज्या सर्गा वचूंक जाय तुका वचूं नाका गी. ती सकट सर्गा गेल्या हांगात न्ही म्हाका सर्ग म्हणटाय. अर्थ कितें हांगा कर्ग ताका तांचे वरवीं. पूण आमचो संबंध सरको आसा जाल्यार वडवली भावान उल्लेख केलो सर्गार आसलो तोच संबंध संवसारांत आमकां तुका आनी म्हाका आमकां भावार्थान देवा कडेन आसा भावार्थ्यां कडेन सगळ्यां कडेन आसा. तर हांगा सर्ग वय की न्ही. देवाचें राज हांगासरत संवसारांत आमी जोडूंक आसा. तुजें राज येव म्हणलें खंय संवसारांत आसतना. देखून हो संबंध आतां सारको आमी जोडीचो जाल्यार भाव भयणीनो आयच्या पयले वचपांत आमी आयकुया वाट आसा होगडायल्लो संबंध परत सरको करूंक एक वाट आसा. ती कितें वाट ऐका. तुजें जिवीत सुकलां तर तातूंत कांय जिवत ना तर तुवें तुजें जिवीत होगडायलां तर वाट आसा. आयकुया एजिकेलाच्या बुकांत अवस्व 30 आनी 7 वळी 14 पर्यंत. एजिकेल चॅप्टर 37 वर्स 1 to 14 वयर कितें बरयलां. सुक्या हाडाचें रश. कसले आतां हाडां सुकल्यान म्हळ्यार अर्थ कितें. सुकलीं हाडां मात पळय नाकात सगळें सुकलां. सगळें सुकलां. मोनी सुकलां, मेंदू सुकला, दिश्ट सुकल्या, कान सुकल्यात. पळय सुकला म्हळ्यार काले नो लायफ म्हळ्यार जीव ना. सुकला म्हळ्यार गुत्ताय हें लांकूड जिवें म्हळ्यार कितें आनी कितें तूं तुमी पळया वते थोडे इटाचे पांटे आसात वय मू कात तर तशें काल फोन सोडा थोड्याच दिसांनी जीव जातात की ना. ते बरें सुकल्या उपरांत तुम्ही लाया जीव जाता ते कित्याक जायना. आतां कितलें झाडां कातून उडयल्यान ती काल पोर सुमार जाणांनी वोवन येयलें. आज तूं आसली तुमी आज वरा वय मू वचून तुमी लायतात. ती बरें कोंबरे येतात कित्याक 2 हप्त्या उपरांत वरा आनी लाया कितें जाता रान्नीन दवरा. कितें जाता रान्नीन दवरल्यार कितें जाता कित्याक पेट्टा सुकल्यांत जीव ना. हांगा सुकलेल्या हाडांक तशें चुकलेल्या बावुल्ल्या जिवनांतल्या तुज्या जिवाक या तुज्या जिविताक पळया खंय तावन जीव येता पळोवया. वास सर्वेस्पराचो हात म्हजेर आयलो. ताणें सर्वेस्पराच्या आत्म्या उदेशी म्हाका भायर व्हेलो. पळया न्ही भाव भयणीनो देव कशी व्हरता न्ही आमी नास जाल्लें पळोवंक. देव कशी व्हरता तुवें आनी हांवें आमी होगडायल्लें जिवीत परत जोडच्या खातीर.
देखून प्रवाद्या कडेन तो उलयता. सरस्वतीचे उतार म्हाका आयले म्हणटा एजेकियल. कितें म्हणून? ताणें सर्वेस्पराच्या आत्म्या उद्देशी म्हाका भायर व्हेलो आनी एका फालक्या मदें दवरलो. तें फालकें हाडांनी भरल्लें. आतां तुजें म्हणजे आमचें जिवीत अशें जालां म्हूण कोण दाखोवन दिता? आमचें जिवीत, आमचें समाधान आमी वगडायलां, आमचो संतोश आमी वगडायला, आमचो एकवट आमी वगडायला म्हूण कोण दाखोवन दिता? आत्म्या उद्देशी. वडोले भावान काण दिले न्ही, जीव दिवन सोंपल्यार राख आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या कस उपकारना. हांव उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. सरस्पर आत्मो उलयता आनी कितें म्हणटा? तांचे मदें ताणें म्हाका भोंवडायलो. हाडा मदें, सुकलेल्या हाडा मदें. हांवें तुमकां कितले फावटी सांगलां, तुजें जिवीत इतलें विबाड लागी नासावन गेलां की सुकलेल्या हाडां बरी जालां जाल्यार परत एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिवचो. सौम्या तुजें वता जेवे देता, जिवेता वाट म्हजे वजवाडायता, धैर्य देता, बोळ दिता, सदां बाळता, जिवेत म्हजे सफळ. बेश्टे न्ही? ह्या कंतारांत अर्थ आसा. देवाच्या उतरांत जीव आसा. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्व 2:4-12. हिब्रूज चॅप्टर 4:12. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्व 4:12. देवाचें उतर जिवें आनी क्रिया. देवाचें उतर जिवें म्हळ्यार कालें. देवाच्या उतरांत जीव आसा भाव भयणीनो. आनी क्रियात्मक म्हळ्यार कितें उलयलां, कितें बरयलां, कितें सांगलां तें जाता. देवान म्हळें वय मू उजवाड जावं, जालो की ना? उजवाड कोणें केलो? देवान न्ही. हे खास उतरान सौम्या जार तुवें रचल्यो, खास उजवाडा जीव. बरें म्हणटात तुमी. संसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरां, उजवाड फांकलो, काळोख संपलो ताच्या एकास. उजवाड फांकलो, काळोख संपलो ताच्या एकास. जें कितें रचलां तें देवाच्या उतरा वरवीं रचलां. जोहान सुवांजेला वचवर 1:3. जॉन चॅप्टर 1:3. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली. ताचे विणे म्हळ्यार खंयच्या विणे? पयली वळ वायका वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, म्हणजे उतार आसलें. शब्द देवा सोवें. उतार तो शब्द देवा सोवें आसलो. शब्द देव जावन आसलो. तो शब्द देव जावन आसलो देवाच्या उतरा वरवीं. आतां वाचा तिसरी वळ. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीय वस्त ताचे विणे आयलेली ना. खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचलेल्या हर एका रचनेन ताजे तावन जीव जोडलो. तर तुजें जिवीत सुकलां तर ह्या सुकलेल्या हाडां बरी जालां तर एका काळार आमचें जिवीत तशें आसलें की ना? सांगा. सुकल्या लांगडां बरी आमी आसलें, जीव आसलो गी, शांती समाधान आसलें गी, संतोष उल्हास आसलो गी, मोग मैपास आसलो गी, गिन्यान समजुनी जन्म आसली गी, उर्बा उमेद आसली गी, सुटसुडाय म्हणल्यार आसली गी. हांव सेमिनारींत आसता पर्यंत म्हाका वोट मेळटा पर्यंत, वोट मेळटाना 28 वर्सां 28 वर्सां हांव 70 वर्सांचो म्हातारो दिसतालो. 28 वर्सांच्या प्रायर हांव 70 वर्सांचो म्हातारो धरतलो. आतां 63 वर्सांच्या प्रायर हांव 28 वर्सांच्या तरणाट्या बरी दिसता. कितें फरक? म्हणजे वर्दीचे फोटो पळयल्यार ओ कोण आबू पद्री आबू पोरा भितर वचना पोराची व्हडलो. म्हाकाच पळोवंक नाका म्हजे फोटो. ताजे उपरांत म्हाका पळोवंक नाका. आल्बम आसात. जीव आसलो, जिवीत नातलें. आमच्या भावा रेमीन सांगल्ली ती साक्स तुमी आयकल्या.
65 वर्सांच्या प्रायर एत्त वेळार आदल्या शुक्रारा मिसाच्या बलिदाना वेळार एत्त वेळार देवान तुका आपोवन व्हेलो वैमू पूण ताच्या पयलें 2 वर्सां पयलें सुकी हाडां बरी आशिल्ल्या ताका खंय तावन जिवीत मेळ्ळें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिला उदारपणान तुवें जिवे दिला जिवे दिला जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें दिला उतरांत तुज्या म्हाका जिवे दिलाय जेजू आत्म्या तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरांत तुज्या म्हाका जिवे दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवे दिला जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें दिलाय जिवे दिलाय जिवे दिलाय तुवें जिवे देखून भाव भयणीनो तोसो ती तशी अशी म्हणा नाकात तांकांच देव दिसता देवाचे उतार तांकां प्राप्त जायत जाल्यार असलो परिणाम तांचे थंय दिसून येता कसलो परिणाम आतां पळय ह्या सुकलेल्या हाडांक देव दाखयता एजेकियेलाक आनी कितें म्हणटा हाडां व्हड संख्येन फालक्यान पडून आसली व्हड संख्येन एकल्याचें हाड न्ही व्हड संख्यान म्हळ्यार जायतो लोक नाश जाल्लो आनी ह्या संवसारांत आतांच्या काळार जायतो लोक ह्या सुकलेल्या हाडां बरी नाश जावन आसा आतांय पळय आमच्या समाजांत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या परिसरांत आमच्या देशांत मात सगळ्या संवसारांत जायतो लोक ह्याच परी नाश जावन आसा सुकलेल्या हाडां बरी तांकां ध्येय ना तांकां शेवट ना तांकां तांच्या जिवितांत एक कितें म्हणटात एम ना खावो पिवो सो जाव तर हांकां जीव दिता कोण जिवीत दिता कोण धैर्य दिता कोण बळ दिता कोण ऐका आनी ती सारकी सुकुल्ली सुकुल्ली सारकी सुकुल्ली आज कित्याक जीवघात जातात कित्याक आज जीवघात जातात जीवघाता कारण कितें टेन्शन नाका कित्याक नाका देवानी सांडला मनशांनी सांडला सगळ्यांनी सांडला आनी म्हाका जेवचें कितें न्ही वय की न्ही असं जायत्या जाणांक तसले परिस्थिती उब जाल्या त्या परिस्थिती हाजे पयलीं हांवें जायते दाखले दिल्यात तूं म्हजे खातीर जिये हांव तुजे खातीर मेला तो भाव गेल्लो थंय मलेशियांत टिंबर कंपनींत काम करतालो ताज्या जिवितांत पोराय कितें म्हणटात जुगुप्से म्हणटात न्ही म्हळ्यार इतलो मतीभ्रश्ट तो जाल्लो ताका वाट नातली गेलो थंय आसले रूख सबा रुखा मदें दोरी काडूनच गेल्लो खंयच्या एका रुखाक पांट्याक दोरी घालून उंकाळटा म्हणून आनी तें पळयता पळयता तेजे दोळ्या मुखार तो दिसलो एक रूख आनी ताजे पांटे अशे आड गेल्ले आनी त्या पांटे आड गेल्ल्या पांट्यार ताका दिसलो जेजू उमकाळचो आयो ताका आयकलो ताळो हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर उतार एक ताळो ताणें आयकलो म्हणालो तो आसा ताजी साक्ष पयलींच्या रितीर मंदिरांत ताणें उपरांत इंग्लीश रितीरेंत येवन पुराय आमचे इंग्लिशाचे पुराय सगळे आमचे शिकोवन ताणें ताज्या खर्चार व्हिडिओ करून पयले पटी ताणें तयार केल्ले आतां आमचे कडेन ना तो स्टॉक पूण ताणें त्या दाळा पुराय शिकोवन आनी जायत्या जाणांक तो घेवन येतालो रितीरे चुकलेल्या ताज्या जिवितांत देवाचे उतार ताका प्राप्त जाले आनी ताका जिवीत लाभलें जिवीत प्रत्यक्ष जाता कशें हांवें सांगलां तुमकां जिविताच्या शब्दा मुखार देखून तांकां वस्ते रेत्रे वेळार तुमकां तें कळटा सारकें कळटा जुवांचें पयलें पत्र वाचूं 1:1-4 वयर कितें बरयलां जिवीत आसो शब्द जिवीत आसो शब्द देवाचो उतार जिवीत दिता भाव भयणीनो देवाचे उतार आपशेंच न्ही काल तुमी चिंता नाका क्लास रुमांत बसून तुमी क्लासींत बसून आयकल्ल्या बरी न्ही हरियपटी देवाचे उतार आयकता आसतना तुमी कितें जोडटात जिवीत जोडटात जिवीत जोडचें म्हळ्यार जिवीत म्हळ्यार कितें धैर्य
शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, उल्हास, उर्बा, उमेद, दादोस काय सुटसुट आहे, एकवट, जाणवाय, गिन्यान, समजवणी. जिवीत म्हळ्यार हे जिवीत म्हळ्यार केवळ आमच्या कुडींत एक जीव आसा. सकाळी दनपार सांजेर आमी बरें करून कुडी खावयता आनी बरें करून उरता खाता न्हिदता, तें न्ही जिवीत. देखून बाबा सांगलें न्ही गे 60 आनी 3 वर्सां म्हजे थंय जीव आसलो, जिवीत नातल्लें. 33 वर्सां म्हज्या कुडीन जीव आसलो, जिवीत नातल्लें. सेमिनरीन हांव आसलो 12 वर्सां न्ही 16 वर्सां. तेजो वर्द जावन 5 वर्सां जाल्ली, जीव आसलो, जिवीत नातल्लें. आयकतल्यांक सारकें आयकून दी. म्हजें थंय जिवीत नातल्लें देखून हांव हेरांक जिवीत जोड दिवंक की म्हाका जावंक ना. त्या 33 वर्सांच्या प्रायांत एकल्याक आत्म्याची बाचावी जोडणी म्हज्या वरीन जावं ना. कित्याक म्हळ्यार म्हजो तो आत्मो बचाव जावं ना. खऱ्यांनी जा देवाक वळखून देवाच्या उतरांत कितें सगळें आटापून आसा, लिपोवन आसा म्हणलें तें सत म्हाका उगडाप जाल्लें. वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33. आयकलां तुमी ना गे? तर म्हाका जिवीत दिल्लें कोणें? जॉन 3:33 कोण? 3:33 विल सेट यू फ्री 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 फ्री. कोण? जॉन 3:33. ऐका, जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवन म्हण रुजू करता. देव सत्यवन म्हळ्यार देवाचे उतार सत. देव सत्यवन तो म्हळ्यार देव म्हळ्यार कोण? देवाचे उतार. वेळा काळा पयले शब्द आसल, देवा सवें सो शब्द सदांच आसल. तो शब्द देवस जावन आसलो, शब्दा रुपा देव आमचो आसलो, आसा, आसतलो. शब्दा रुपार देव आमचो आसलो, आसा आनी सदांच आसतलो. आनी ते देवाचे उतार कितें जावन आसा? जॉन 17:17. जो वंजेला वचवा 17:17. जॉन 17:17. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतरस सत. तुजें उतारस सत. वडल कितें वाचलें? तुजें उतार सत. कोणें तुका सुटका दिल्या? जॉन 3:33. जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवन ताची साक्ष म्हळ्यार ताजे उतार. जेजूचे उतार कोण स्वीकार करतात तो देव सत्यवंत म्हणून रुजू करता. देवाचे उतार सत. कित्याक देव सत, जेजू सत, पवित्र आत्मो सत. कालच हो व्हिडिओ हांवें पळयलो. एकलो मुस्लीम स्कॉलर एका भक्ताक, क्रिस्तांव भक्ताक विचारता, जेजू 3 दीस पोंडांत आसलो न्ही गे? जेजून संवसार रचलो, जेजू संवसार राखता, जेजू संवसार सांबाळटा, जेजू सगळ्या लोकांक सरकावन पावयता. म्हणटा 3 दीस तो कितें करनासलो? तो नासल्या वेळार कोणें सांबाळलो म्हणून? तो 3 दीस पोंडांत आसतना संवसार कोणें सांबाळलो म्हणून हो मुस्लीम स्कॉलर क्रिस्तांव भावाक सवाल घालता. बरें करून जाप दिली. 3 दीस जेजू पोंडांत नासलो, ताजी कूड मात पोंडांत आसली. जेजू जिवंत जेजू पोंडांत नासलो, ताजी कूड मात्र तो पयलें कुडींत येवच्या पयलें जिवंत जावन आसलो. आतां कुडींत आयल्या उपरांत जीव जावन आसलो. कुडींत हांव भायर गेल्या वडी तो जीव जावन आसलो. मात्र न्ही, तोय आसलो, बापूय आसलो, पवित्र आत्मो आसलो. तेगी आसले, तेगी सांबाळटले म्हणालो. त्या दाळ्या सांबाळला, आतां सांबाळटात. आनी मुखारी कोण? बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. आज भाव भयणीनो, ही उतार आसा न्ही, बेश्टे न्ही. हांवें सांगलां तुमकां, ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ, ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ. ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥಕ್ಕೆ ಇದೆ. म्हळ्यार अर्थ कितें? देवाच्या उतराक सगळो संवसार परिवर्तन करची सकत आसा. कित्याक देवाच्या उतरांत जीव आसा. आतां वाच हिब्रूज चॅप्टर 4:12. हेब्रां बरयल्ल्या पत्रां वाच 4:12. देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक ते खरें. जिवे म्हळ्यार देवाच्या उतरांत जीव आसा आनी क्रियात्मक कितें बरयलां तें जातलें. आयसाया 55:10-11. क्रियात्मक म्हळ्यार कितें बरयलां. आतां तुमी इस्कॉलाक वेतात, कित्याक वेतात? आयकून कितें तुमी जोडटात? जानवाय वय मू
तर ती जानवाय खंय आसलें तुमच्या तकलेंत येवच्या पयलें टॅक्निशियन जावन दी इलेक्ट्रिशियन जावन दी मॅकॅनीक जावन दी इंजिनियरींग जावन दी डॉक्टर जावन दी नर्स जावन दी या कितें आर्टिस्ट जावन दी कोणी तो जावन दी वय मू ती जानवाय तुमच्या तकले भितर येवच्या पयलें तुमी इस्कालांत वचून बसोन आयकताना ती पयलें खंय आसली जानवाय तुमच्या मास्टरांनी टिचरांनी लेक्चरांनी प्रोफेसरांनी तुमकां दिवच्या शिकोवन येता आसलें वय मू वय की न्ही ती शिकोवन आयकल्यार उपरांत तुमची ती जानवाय तुमच्या थंय आयली वय की न्ही पण तुमी हांगात बसून डॉक्टर जाय आपल्या हांगात बसून तुमी इंजिनियर जाय आपल्या जाताय केदार जातात तर तांणी दिल्ल्या उतरांत ती जानवाय आसा जाल्यार मॅकॅनिकल इंजिनियरींग या डॉक्टराची पुरो जानवाय आसा जाल्यार ह्या उतरांत कितें आसा आतां आयका कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओंप्याक बी दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात ती सुफोळ करतात तांदूळ किरलोवंक लायतात आनी हे केल्ले शिवाय पाटी वसनात हे सगळ्यांक कळटा पावस येवन थोड्याच दिसांनी न्ही कितें जाता खंयच्या नमनेर बी किरलालें कोणें ओंपल्लें कितें कितले बेगीन झाडां व्हड जालीं वय मू खाण पुरो जाता आमकां तण वय की न्ही वय की न्ही तर त्या पावसाच्या उदकांत तसलें सकत आसा जाल्यार आतां हाका मुखार 11वी वळ तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतार निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता म्हजें उतार कितें करूंक हांवें धाडलां तें सगळें करून येता कित्याक देवाच्या उतरांत आसा सकत उतार दिता नवें जिवे उतरांत आसा सतानी उता जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवे तुजे उतार दिता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सकत उतार करता जिवीत पळयानी आज आमी इतले सुटसुटीत जाल्यात पोर तुमचे ते 1000 पोवन पळोवन सगळो लोक म्हाका थोडे हें आयल्यात 2-3 मॅसेज आयल्यात पयले पटी त्या फिगरच्या वाठारांत तितली वाहनां आनी हर एका वाहनाचेर ग्लोरी टू गॉड वन इन क्रायस्ट प्रेज द लॉर्ड म्हणली वाहनां तितली पयले पटी त्या वाठारांत खंय मात्र न्ही भावार्थाक साक्ष पयले पटी त्या वाठारांत त्या फिगजेन त्या दीस खंय कारण कोण ह्या साक्षेक कारण कोण देवाक महिमा दे जाल्यार कारण कोण आमकां देव जेजून एकवटायचें जाल्यार कारण कोण देवाचें उतार मागीर विगाराके मेळ्ळो विगार म्हणालो विगारी म्हणालो म्हज्या कुटुंबाच्यांकी मेळोन म्हणालो बऱ्यान सगळ्यांचे एक पार्टिसिपेट कितले एक भावार्थाची साक्ष आनी कितले एक भगवंतपणी पवित्रपणी मागणें चलोवन वेले भाव भयणी न्हू देवाच्या उतरा वरवीं साद आतां यस बरी हांवें धाडलेलें उतर कितें करता पाजले 2 दारीचे तलवारी ताचे पयलें तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना बगार म्हजी कुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता आतां पाटये आनी वास हिब्रूस चॅप्टर 4 वर्स 13-12 देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें पाजले 2 दारीचे तलवारी प्रास सड कातरूंक सकतात आसलें प्राण आनी आत्मो संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करता पर्यान विदूंक ताका सकत आसा मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना तें पारखिता हांवें पोर एक व्हिडिओ पळयलो गल्फांत एका देशांत रेप केल्ल्यांक तांचे हात बांदल्यात फाटल्यान तांच्या दोळ्यांकी बांदला तांकां दिंबेर दवरला लायनीर आसात आनी एकलो खडगा म्हणटात न्ही तालवार घेवन रावला एकच मार गोमटे कातन मांडव उसाळटा आनी इशीन उसाळटा एकल्या दोगांनी 7 जाणांक एकच असलो मार्गी अशेंदरले मारले 2 कुडकी तितली नाजूक आसा ती
तलवार. तो व्हिडिओ पळयल्यार तुमकां कळटा कितली नाजूक आसा ती पाजिल्ली तलवार. हांगा कितें बरयलें ना, पाजले 2 दारीचे तलवारी देवाचे उतार त्या पाजिल्ल्या 2 दारींच्या तलवारी प्रास. चड कातरूंक सकतात आसले. जर तांकां या रेप केल्ल्यांक, गँग रेप केल्ल्यांक जर तर देवाचे उतार पयले मेळिल्ले तांकां ती परिस्थिती येते. ही तलवार तांकां कातरच्या पयले देवाचे उतार तांकां कातरते आसले आनी तांची सगळी जिणी बदली ती आसली. कित्याक तुमकां दाखले दितांक म्हळ्यार ते आमकां समजता. तलवारीन तांकां कातन मान उडयलें तें आमकां समजता. पूण ती करणी करच्या पयलें जर देवाचें उतार तांकां मेळिल्लें ती परिस्थिती तांकां आज पळया न्ही. आमच्या न्ही तुमकां म्हाका नांव काडूं नाका, तुमी जाणात आमच्या व्हडलो हिरो जावन आसलो. कितले म्हयने जाले तो आनी ताचे सांगाती भितर आसा वैमू. कळवळटात, सुरतात, रडटात, सारकें खावंक ना, जेवंक ना, सारकें न्हिदोंक ना, दीस आनी हर एक घडी म्हणल्यार बरी खंतीन ते काडटात. ती परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां येयची की सांगा. म्हाका न्ही तुका आमकां न्ही कोणाक येयची की ती. ताज्या पयल्यान देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळें तर प्राण आनी आत्मो. तुजो प्राण कितें, तुजो आत्मो कितें, तुजी कूड कितें, संद आनी हाडांचो सार सकट तुका विवारसून सांगता. हांगा वस्ते रे त्या वेळार सारकें तुमकां समजता. नरिलिंगा वेळार म्हजी शिकोवन मनीस म्हळ्यार मनशाची कूड न्ही, मनशाच्या कुडीन तें कितें आसा, जीव आसा. जीव सकट रचण्यात आसा, पावाना. पूण तो तुका जिवीत दिवचो प्रेरक आत्मो तुज्या थंय ना जाल्यार तुज्या कुडीन जीव आसूनी कांय फायदो ना. कूड आसा सगळ्यांक आसा. जीव आसा म्हजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवीत ना. जीव आसा म्हजे थंय, जीव आसा तुजे पूण जिवीत. देखून जीव हर एकल्या थंय आसा. संवसारांत कितलो मनीस आसा तांचे थंय जीव आसा पूण जिवीत ना. पळया न्ही तांकां अवकाश मेळोन, संदर्भ मेळोन दी. हे उतार तांकां मेळत जाल्यार तांचो जीव न्ही जिवीत तांकां प्राप्त जाता. देखून तो जिवीत असो शब्द वडलो आतां पाटी वचो 1 John chapter 1 and verse 1 to 4. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. देखून हांगा शुक्रारचे शनिवाराचे जावन दिवस सेरेत्र वेळा आमी उलोवचें जिविताच्या शब्दा विशयांत. ह्या भावांनी उलोवचें जिवीत दिवच्या शब्दा विशयांत. हांगाचें शिकोवण आयकून तुमी कितें जोडीचें, जिवीत जोडीचें. खंयच्या रुपार, खंयच्या रुपार, स्वता रुपार, मोगा रुपार, शांती समाधान रुपार, दया माया काकुळते रुपार, एकवटा रुपार, जन्माय रुपार, घालतेपणा रुपार, सादेपणा रुपार, भक्तीपणा रुपार, मनशापणा रुपार. जिवीत म्हळ्यार हें देवाचें सारकें आनी स्वरूप, जेजूचें सारकें आनी स्वरूप. जेजू तें असलें व्यक्तित्व आमचें तें. आतां जिवीत जोडचें म्हळ्यार कितें, सारकें जेजू तें आसलें जिवीत तुजें तें म्हजें तें आमचें तें. John 10:10 जो सोंजेला वचोदा आनी वळदा हांव आयलां तुमकां जीव दिवंक न्ही, हांव आयलां तुमकां. ऐका John 10:10. सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी बेपाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळोवंक म्हूण, बरोवन उमतवच्या मापान जेजू आयला तुका म्हाका आमकां जिवीत दिवंक. आनी कितले आसा संदर्भ. संवसार तुमकां शांती समाधान, जेजू आयला तुका आनी शांती आनी समाधान दिवंक. जिवीत असो एक वांटो जावन आसा शांती समाधान. जिवीत असो आनी एक वांटो जावन आसा मोग आनी वायपास. जिवीत असो आनी एक वांटो जावन आसा दया माया काकुळत. जिवीत असो आनी एक वांटो जावन आसा धैर्य बोळ भलायकी. जिवीत असो आनी एक वांटो जावन आसा जानवाय गिन्यान समजोनी. जिवीत असो आनी एक वांटो जावन आसा सुरसुड्या उर्बा उमेद. जिवीत असो आनी एक वांटो जावन आसा तुजे थंय भावाट बरोसो भातये न्ही. हें सकड कितलें तुमकां आतां उक्तान सांगलें. जीव आसलें तें आसा सांगा. जीव सकडांत तें आसा पूण हें सकड आसा. भावाट बरोसो भातयेनी आसा तांचे थंय. मोग मायपास आसा, दया माया काकुळत आसा, शांती समाधान संतोष आसा, उल्हास आसा, मोग मायपास एकवट आसा, जानवाय गिन्यान समजोनी आसा. जिवीत म्हळ्यार हें भावां भयणी. आनी हांगा हरियपटी तुमी देवाचें उतर आयकोंक गेल्यार हें तुमी जोडटात. हें जोडटात.
देखून एक नवें कांतार हांवें केलां जिवीत जोडचें म्हळ्यार जेजू थंय कितें म्हळ्यार तुमकां समजतलें ह्या ल्हानशा कांतारान खरेंच तुमी जिवीत जोडलां जाल्यार हे शब्द आयकतना तुमकां समजतलें ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನು ಪೋಷಿಸು ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನೀವು ನನ್ನ ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ हे सकट तुमचें जाता जिवीत म्हणटा आनी हें सकट तुजें म्हजें आमचें जाता हें दिवंक आयला जेजू आनी हें तुका आनी म्हाका आमकां दिता जेन्ना ताजें उतार आमी स्विकार करता तेन्ना ताजें उतरा मुखांतरी हें तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय प्रवेश जाता आतां हेका हाच्या पयल्या वाचपांत आयकुया ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय हांवें सुकलेल्या तुज्या जिवितांत नासवण्याच्या तुज्या जिवितांत बेसरांत कंदीन भरल्या तुज्या जिवितांत परत जिवीत येत गाय हांवें म्हळें सर्वेस्परा देवा ते तूं जाणाय तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें ह्या हाडांक प्रावाद कर आनी तांकां सांग प्रवाद कर असल्या परिस्थितींत असलेल्यांक प्रवाद कर असल्या परिस्थितींत असलेल्यांक तूं उतार दी आनी सांग सुक्या हाडानो सर्वेस्पराचें उतर आयका उतार आयका बेजारांत असलेल्यानो देवाचें उतार आयका कंतींत असलेल्यानो देवाचें उतार आयका सुकलेल्यानो देवाचें उतार आयका सोलवल्ल्यानो देवाचें उतार आयका कश्ट जाल्यानो देवाचें उतार आयका ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा कितें म्हणटा हांव स्वास तुमचे भितर सरासो करतलो देव सांगता हांव परत श्वास तुमचे भितर आतां हो श्वास कसो येता आतां श्वास ना जाल्यार पळया आमचे थंय श्वास ना जाल्यार जीव आसा सांगा हांगा देव म्हणटा हांव परत श्वास तुमचे भितर येशें करतलो हो श्वास कसो तुमचे थंय येता म्हणल्यार मागीर आयकुया आनी तुमकां जीव येतलो श्वास तुमचे भितर आयलेल्या वेळार तुमकां जीव येतलो हांव तुमचेर शिरो घालतलो आनी तुमचेर मांस वाडशें करतलो न्ही जीव आसल्यार मात्र वैगिनी शिरो काम करतात वैगिनी मनशाचे कडेन जीव ना जाल्यार शिरो काम करता ते काम काय मांस काय आसा मांस कितें जाता क्रमेन कुसता वैगिनी पळय जीव पयले तो जीव आसा देखून शिरांचेर हांव मांस घालतलो हांव तुमचेर
कात दमतलो मात न्ही ते मांस दंपूंक हांव खात सयत घालतलो आनी तुमकां स्वास दितलो. पळय न्ही हाडांत ताव न्हू हाडांक आयल्यो घालून शिरो आयल्यो रक्त शिरो म्हणटा शिरांनी कितें वाळटा जीव वाळटा वय की न्ही हां जीव वाळटा हां जीव वाळटना त्यो शिरो सांबाळूंक मांस गरज आसा की ना मांस आसल्या वरेन त्यो मांसा भितर त्यो शिरो आसात रक्त नाळ वय की न्ही आनी ते मांसी कांय कुसान अशें पाट जायन अशें वयर कितें आसा हां कात आसा पळया न्ही हां कात दमतलो आनी तुमकां स्वास दितलो आनी तुमकां श्वास दितलो आनी तुमी जियेतल्यात. सरस्वराचो श्वास तुमच्यात येताना तुमी जियेतल्यात. आतां हो श्वास भितर कसो येता पळया तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. तुमकां कळटलें. म्हाका फरमायल्ले प्रमाणे हांवें प्रावाद केलो. हांव प्रावाद करता आसतना एक आवाज आयकलो एक कडकड जालो. पळया न्ही देवाचे आयकताना आवाज जालो की खडखड खडखड खड आवाज जालो आनी हाडा लागीं सरून हाडाक हाड जोडून आयले. न्ही देवाचे उतार आयकताना बावूल न्ही तोंडां कितें जातात हां तितके मुटकेल्लीं कितें जातात पळया देवाचे उतार आमकां खरेंच आयको मेळ्ळ्यार तितके मुटकेल्लीं आहात कितें जातात दोळे जेमतेले इल्ले आसात कुरवतलीं कितें जातात हां हांगा आमकां पळोवंक मेळटा. तुमी सीदा बसुल्ले दोळे सोडून आयकोवचे मात्र न्ही तुमी घट्ट जाल्ले निट्ट जाल्ले हांगा पळोवंक मेळटा ही गरजेनी पळोवंक मेळना. कित्याक मेळना तुमी सांगा. देवाचे उतार आतां पोर बाबा मेलविनान म्हज्या बापूच्या पतान ते इल्लो सो न्ही आयजलो वय मू कसो आयकलो तुमी कित्याक आयकलो तुमी बरो आयकलो भावार्थाक साक्ष जिविताक साक्ष सताक साक्ष वय मू हांव मेळिल्लो उपरांत ताणें म्हाका येवन आरोवन धरलें न्ही बाबा बरें कन्न बरो नियाळ दिलो तें काळजान तोपलो रावलो म्हळें. देवाचे उतार तुका तशें निट्ट करता घट्ट करता फिट्ट करता देखून आमगे दास कसो आसा घट्ट निट्ट फिट्ट कशें पळया प्रावाद केलो हांवें पळयलें आनी तांचेर म्हाका शिरो दिसल्यो. प्रावाद करतना देवाचे उतार दिवन आतां 30 वर्सां जालीं चड जालीं देवाचे उतार दिवन हांवें कितल्या जाणांक सुकलेल्यांक पळयलां जीव जाल्ली जिवीत वगडयलेल्यांनी भावार्थ वगडयलेल्यांनी संबंद वगडयल्यांनी कितल्याच जाणांक हांवें पळयलां. एजेकेलान पळयल्या बरी शिरो दिसल्यो तांचेर मांस वाडटलें मात न्ही शिरो दिसल्या ताचें मांस वाडटलें आनी खात दंपून येतली पूण तांचे भितर स्वास नातलो. ताणें म्हाका म्हळें स्वासाक प्रावाद कर मनशपुता प्रावाद कर. आतां श्वास जाल्यार प्रावाद पळय श्वास म्हळ्यार कितें देवाचो श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सैन श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव. आतां तुजो म्हजो आमचो जीव खंय तावन आयला जेनेसीस चॅप्टर 2:7 आतां मनशाचो जीव ह्या प्राण ह्या श्वास खंय तावन आयला ऐका जेनेसीस चॅप्टर 2:7 तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी जालो. आतां मनीस केदाळ जीव आसा म्हणीत श्वास आसल्यार मात्र वय मू देखून कोणी मेला जाल्यार पयलीं हांगा वय की नाकाडे हात दोन पळयतात ना जाल्यार नाड पळयता वय मू हय ना ती कुकल तें गेलो जालो ना श्वास नाम जालो वय मू ते जीव म्हळ्यार कितें जीव म्हळ्यार कितें श्वास. आतां श्वास कोणा तावन आयला जीव देवा तावन आयला. मनशाच्या कुडींत तो जीव येवच्या पयलीं तो कोणा सवय आसलो मनशाच्या कुडींत तो भायर गेल्या उपरांत ती कोणा सशी वेतालो कूड मातयेक वेताली पूण जीव कोणा सशी वेतालो खंय तावन तो आयला थंयसर वेतालो. आनी तो जीव बरो कोण सांबाळला जाल्यार तो जीव देवाच्या समोर सर्गीच्या राजा कोण आपोवन व्हरतलो तुजे थंय आसलो तो पवित्र आत्मो जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या उपकारना देवान दिल्लो पवित्र आत्मो तुजो जीव सांबाळून आसा जाल्यार तोच पवित्र आत्मो तुजो जीव घेवन सगळींच्या राजाक वेतलो. आत्मो म्हजो ओबलो ओबलो रसनाराच्या पांयां तळा रावलो रावलो जट्टेक उबो रावलो शिक्षेक उबो रावलो.
सभार पटी न्ही पोरी आमी उलयल्या ह्या दिसांनी अंतरला भाऊ शुक्रारा मातये पयला आमी सोमारा आनी सोमारा मातये पळयतना या आमच्या भावाचो आत्मो तुज्या स्वाधीन करता म्हणून आमी सांगता केदाळ सोमारा केदाळ स्वाधीन जाला शुक्राराच स्वाधीन जाला भाव भयणीनो पण त्या दिसा सोमार आमी काली वडल भावानी सांगलें कित्याक देवाची उतारां सांगता मेलेल्या पासून रुदान करा पूण 3 दिसांनी चड करिनाकात मेलेल्यांक मानान तांकां मातयेक पाया म्हणांगी ना आब्रामाक मानान तांणी मातये पयलो ना साराक इजाकाक रेबेकाक रेचेलाक जाकोबाक सगळ्यांक वेगिनी जेजूक सयत तितून पण मेल्ल्या उपरांत मागीर तांचे कडेन आमकां संपर्क ना कित्याक तांचो संबंद तांणी जोड जाला कोणा कडेन पूण ती संबंद देवा कडेन जोडच्या पळय संवसारांत आसतना आमचो संबंद आमी सारको करीस देखून तुजो संबंद एकामेका सवय तुमचो संबंद सारको करा तुमचे मुखार मळूळ कशें परजल्ट वडू लायक केलें वय मू आतां ऐका मुखार श्वासाक प्राभात कर मनशपता प्राभात कर श्वासाक सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा श्वासा चाराय वाऱ्यांतलो ये हळे श्वास खंय आसा वाऱ्यांत आसा देखून हांगा वस्ते रेत्र वेळार सांगचें आत्मा म्हळ्यार जीव म्हळ्यार श्वास म्हळ्यार वारें म्हळ्यार रूप एकच वारें ताका न्हू ग्रीक भाशेंत न्यूमा म्हणटात न्यूमा PNEUMA न्यूमा म्हळ्यार 4 अर्थ आसात वारें श्वास जीव आनी आत्मो हांगा हे श्वासाक प्रवास कर आनी वो श्वास खंय आसा वाऱ्यांत आसा आतां जुवांच्या वांजेलांत वचून 20:21 जेजू दिश्टी पडलो आपल्या शिसांक आनी ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें कितें म्हळें ऐका जॉन 20:21 परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आतां ताणें तांचे श्वास सोडलो श्वास सोडच्या पयलीं ते मेल्ले की जीव आसले तरी जीव तांचे तें आसलो वय मू आतां जेजून श्वास सोडलो त्या श्वासान कितें आसलो आनी घेया पवित्र आत्म्याक देवान मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुड्यान श्वास सोडलो त्या श्वासान कितें आसलो जीव आसलो बेगिनी बेगिनी हांगाय वाऱ्यांत चाराय कुशीन येया आनी ह्या मेल्ल्यांनी जिवचे खातीर तांचेर श्वास सोड वाऱ्यार येता देवाचो श्वास वाऱ्यार परत येता देखून कोणी मेला जाल्यार न्ही ताणें प्राण सोडलो तो मेलो तो अंतरलो तो सरलो कितें कितें नांवात तो देव आदीन जालो पूण हातूं कन्नडांत प्राणपक्षी हारी वयतू म्हणटात कितें वयतू प्राणपक्षी हारी वयतू म्हणून तें समजता आमकां प्राणपक्षी हारी वयतू म्हळ्यार उबोन गेलो म्हणून म्हणजे एका कंताना उबोन गेलो आज तो श्वास तातूंत आसा म्हणजे एका कंतारान उबोन गेलो आज तो श्वास श्वास म्हळ्यार जीव देखून जिवनांतलेल्या ह्या हाडांतय मांस आयले शिरो आयल्यो मांस आयलें खात आयले वय पूण तांचे थंय जिवनांतलो थंय जीव येवंक एजेकेलाक देव सांगता प्रवाद कर उसार उतार प्रवाद करचें म्हळ्यार कितें उसारचें आपशेंत वारें ना प्रवाद कर म्हळ्यार फरमाय उतरांत आसा हाच्या पयलीं तुमी सांबार पिटाय केला उतरांत कितें आसा मरणी आसा जिवीत आसा वय मू उतरांत आसा ताणें म्हाका फरमायले प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो आनी श्वास तांचे भितर सरलो पळय न्ही ताणें प्रवाद केलो देवाच्या उतार ताणें परगटलें या प्रवाद केलें फरमायलें त्या दाळा वाऱ्यांतल्यान तो श्वास तांचे भितर सरलो तांकां जीव आयलो आनी आपल्या पांयांचेर ती उबी रावली एक व्हड अगणित सैन एकल्या दोगाक न्ही ह्या एका प्रवादा वरवीं ह्या ताच्या देवाच्या उतरा वरवीं एकल्याक मात्र जीव न्ही भाव भयणी कितले हर एक हाडां भितर कितलीं सुकलेलीं हाडां आसलीं तीं वॅली ऑफ ड्राय बोन्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत
पुरा मेल्ल्यांची हाडां थंय आसले रास रास कट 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 आवाज जालो सकड उबी जाली सकड हाडांचे शिरो आयल्यो मांस आयलें कात आयली आनी सगळ्यांकी परत तांचे भितर जीव आयलो आं मुखार तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें मनशे पुता ही हाडां आतां तुवें एक कितें म्हणटात व्हडले हो जाप करून तें दाखयलें आतां कोणाक एजेकेलाक आतां हें आसली आतां आयका देवाच्या वथार मेल्ल्या हाडांक न्ही सिमेस्त्रांत पळय पुरुल्लेंक पळय परतून कोण कोण मेळटा हाडां आनी ती घालतात बांयत तांकां देवाच्या वथार न्ही आतां हें देवाच्या वथार अशें कोणाक प्राप्त जायचे मनशा पोता ही हाडां सगळे इस्रायलाचें घराणें जीव आसल्ल्यांक इस्रायलाचें घराणें वडोल सांगलें न्ही तो वर्ड सांगलो न्ही कोण शी म्हणून वार शी म्हणून सांगू न्हय आं घरांनी देवाक सोण पळ कोण मेल्यांत गेल्यांत नास जाल्यांत ह्या सुकलेल्या हाडां बरी पडोवन आसात खावन जेवण खाली न्हिदोन आसात इस्रायल परजेक म्हज्या परजेक आतां प्रवाद कर ती म्हणटात आमची हाडां सुकल्यान आमचो बरवो सोना पयस जाला आतां ह्यो देवाचो उतर कोणाक बरवोसो सांडलेल्यांक विश्वास सांडलेल्यांक भावार्थ सांडलेल्यांक मोग सांडलेल्यांक आतां देवाचें उतार कोणाक आतां म्हणचे न्ही जिवीत आसलेल्यांक न्ही हें सांडलेल्यांक कोणाक जिवीत ना कोणाक शांती ना कोणाक समाधान ना कोणाक संतोश ना कोणाक धैर्य ना कोणाक बोळ ना हांवें सांगलां न्ही तुमकां एकच वाट बांबून देखून हांवें कित्याक कावन्सिलिंगांनी पुराय बंद केलां सुमार वर्सांत हांवें कांय ना तातूंत कावन्सिलिंगान कांय ना हें बरें पट्टू पल्लू तें खाली देवाच्या उतरा वरवीं मात्र हांवें सांगलां तुमकां ही देवाचें उतर दिवच्या पयलें एक 5 वर्सां येजक जावन नाटक गी संगिता मुखांतर गी डान्सा मुखांतर गी या वेदीचेर दुसरे दुसरे काले चिटकोले म्हणटा तें ट्राय केलें पूण कांय जावना कोणी ही एक मुसी बरो जावना सगळ्यांनी ताळयो पेटल्यो संतोश जाले हा हाऊ ही जालें एन्जॉय आनी वस एंटरटेनमेंट एनलायटनमेंट ना तांचो पराय तो व्हडले व्हडले सिनेमा काडटात एंटरटेनमेंट आसा एनलायटनमेंट ना पूण हातूंत देवाच्या उतरांत कितें आसा देवाच्या उतरां वरवीं देवाच्या उतरांत तें सगळें आटापून आसा मुखार वास इस्रायल परजेक आनी कितें जाय सांगा आमचो सत्यानाश जाला देखून प्रावाद कर आनी तांकां सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा म्हजे परचे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या फोंडांतली तुमकां भायर काडटलो फोंडांत पुरून दवरलेल्या बरी जालां तांचें जिवीत जायत्या लोकांचें जिवीत जीव आसून ती पोंडा भितर आसलेल्या बरी जावं पळय तांचे कुडींत श्वास आसा एक्जिस्टींग नॉट लिवींग म्हणचें हांवें इंग्लिशान दे आर ऑल एक्जिस्टींग बट नॉट लिवींग पोंडांत आसलेल्या बरी तुमचे पोंडो हांव उक्ते करतलो म्हळ्यार कितें तुमी पडोवन आसात सकला धरणीर शेवटोन आसात तुमी सगळे होगडावन आसात तसल्यांचे फोंड हांव उक्तें करतलो आनी तुमच्या फोंडांतली तुमकां भायर काडटलो असल्या सलवनांतली तुमकां हांव निरासपणांतली भायर काडटलो हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो हांवें बसयल्ल्या देशांत बसयल्लें जिवीत कसल्ल्यान जिवीत देवान बसयल्लें ताका विधेय रावल्यार विश्वासी रावल्यार कसल्ल्यान जिवीत देवान इस्रायलांत तांकां बसयल्लें दूद आनी म्हळ्यार अर्थ कितें समृद्धी समृद्धी संपत्ती संतोष समाधान तृप्ती तसलें जिवीत बसयल्लें परत हें जिवीत तुमकां हांव दितलो म्हजे परचे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हण तुमकां कळीत जातलें हें साध्य केवळ सरस्पराक आमी कितें होगडायलां भाव भयणीनो आमच्या पथका वरवीं आमच्या वायट साली वरवीं आमच्या आनी कितें आमच्या ना समजणे वरवीं कितें आमी होगडायलां तें परत तुका आनी म्हाका आमकां जोडून दिवंक शकता केवळ कोण तुका रचलेलो देव तो मात तुका आनी म्हाका आमकां परत कितें आमी होगडायलां तें देखून तो जेजू आयला कित्याक तुमी होगडायल्लें परत तुमी पाटीन जोडच्याक आमी कितलें होगडायलां न्ही जेजूक वळखोवच्या पयलें वय न्ही ह्या संवसाराक वळखून आमी कितें होगडायलां वय न्ही पूण जेजूक वळखल्या उपरांत सकड आमी पाटीन जोडलां ना जेजू थंय पाटीन जोडलां कित्याक जेजून आमकां जोड दिलां हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक भरोन भरोन अमतोच्या मापान तें दिवंक आनी
हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात. देवाचो आत्मो आमचे भितर असल्या मात्र आमी जियेतल्या. आनी देवाचो आत्मो खंय आसा? हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं उतार आमकां नितळ करता मात न्ही ओडोल जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाचे कूड खंयच्याक सुपकार ना. हांव उलयलां ती उतरां तरी जिवीत खंय आसा? उतरांत आसा. देवाच्या उतरांत आसा तें जिवीत. देखून कितें म्हणालो? हांव तुमचे भितर एक आत्मो घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर उलयलां आनी हांवें केलां म्हूण तुमकां कळीत जातलें. उलयता तो सर्वेस्पर. आतां तो पवित्र आत्मा तुजे ते म्हजे ते आमचे थंय घाला जाल्यार तो पवित्र आत्मा आमकां देवाची वळख करून दिता की ना? आमकां देवाची भुरगीं करता की ना? देवाचो आमकां संबंध जोडून दिता की ना? देवाचो संबंध आमकां केदाळ आमचे थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार मात्र आमी देवाचो संबंध जोडून आसा. त्या दाळा मात्र आयच्या शुभ वर्तमान सांगल्या प्रमाणे सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या शक्तीन सगळ्या आत्म्यान आमी ताजो मोग करूंक शकता. माते वसवांजेल आवस्वर 22 वळ 34 जावन 40 पर्यंत ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 34 to 40. वर्तोपदेश. आता ऐका भाव म्हण वर्तोपदेश पयलो तुजो म्हजो आमचो संबंध कोणा आसूंक जाय. आमी कितें म्हणयत सगळ्यां सांग सर्वे जन सुखिनो भवन्तु म्हणून आसाबार जाण जनता सेवे जनार्दन सेवे म्हणून सुमार जाण हाजे जावन पयस गेल्यात. पूण देवा कडेन कोणाक संबंध ना. आमकां पेल्या कडेन आसल्यार तो संबंध स्वार्थी संबंध. पेल्या आतां शाबासकी जोडच्याक न्ही आमी तांचे मसीहा जाता. मसीहा म्हळ्यार कळटा तुमकां? आमी लोकांचे मसीहा जाता. आसाबार जाणां म्हण ओत्तू म्हजो देव ओत्तू म्हजो देव न्ही. हांव बॉम्बे रेते दिवन आसलो म्हजो गोत्तू म्हजो देव म्हणाली एकली. पती परमेश्वर म्हणाली. वय म्हाका म्हजो गोत्तू म्हजो देव म्हणटा. तुजो गोव मेल्यार कोणाक देव करून घेता गे म्हळें हांवें. आसा थोडे पती परमेश्वर म्हणचे ना भाव भयण. तें परा मतींत आसता जाल्यार खाडा. पयलो उपादेश तो वस्सू वर्तो उपादेश वस्सू तो कितें जावन आसा ऐका. जेजून सदुसेवाचे तोंड दापयलें म्हणून आयकून फारिजेव सांगता मेळ्ळे आनी तांच्या मदल्या एकल्यान जेजूक पारकूंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें. मेस्त्री नियमशास्त्राचो अति वर्तो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली. सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर. आतां तुजें काळीज तुजें मन तुजो आत्मो तुजे थंय जीव आसल्यार मात वय मू जीव नासल्यार सांगा. काळीज काम करताय मन काम करताय आत्मो काम करताय ते सगळं काम करताय. आनी कडेन तें दिला मार्काच्या वांजेलान सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या सत्यान आनी सगळ्या तुज्या आत्म्यान वय मू वय की न्ही. आतां देवाच्या उतरा मुखांतर तुका आनी म्हाका आमकां हो जीव आमच्या थंय आयल्यार तो जीव मरये थंय आयल्या वेळार सरस्वतीची वडवी घाता न्ही वय की न्ही. म्हजो जीव सरस्वतीची वडवी घाता आनी म्हजो आत्मो सरस्पर म्हज्या देवा थंय तारोका थंय सदांच संतोशान उल्हासता म्हणलें न्ही. तुजे थंय खरेंच पवित्र आत्मो आसा जाल्यार मात्र भाव भयणीन आमी देवाचो मोग करूंक शकता. कित्याक तुका म्हाका आमकां खरी वळख दिवची कोणें देवाची. तो तुमकां सगळें शिकयतालो म्हणटा न्ही जेजू. खंय तें बरयलां हांव सवांजेला वसर 14 आनी वर्ल्ड 27 गी 27 26 जॉन 14:26. पूण म्हजे नवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळे तुमच्या उगडासाक हाडटलो. पळय जेजून कितें सांगलां? वर्तोपदेश आतां कोणें दिलो? हांवें दिलो की जेजून दिलो. तरी पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां उगडासा काडटा. पयलो उपादेश वर्तोपदेश सगळ्या काळजान मोग कर देवास सगळ्या मनान आयकताळो सोम्यास. सगळ्या काळजान मोग कर देवास सगळ्या मनान आयकताळो सोम्यास. मोग कर देवास मोग कर जेजूस मोग पवित्र आत्म्यास. मोग कर देवास मोग कर जेजूस मोग पवित्र आत्म्यास. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो त्या केलो आपल्या कुशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो
ताने त्या केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. हांगा 10 उपादेशांची आमी शिकोवन दिताना वस्ते रेत्र्या वेळार पयले 3 उपादेश आमी केदाळ म्हणजे म्हाका आनी म्हज्या सरस्परा देवाक संबंद जाल्ले. उरले 7 उपादेश म्हाका आनी म्हज्या पेल्याक संबंद जाल्ले. आतां म्हाका आनी देवा संबंद जाल्ले म्हणटना उबो गांस, म्हाका आनी म्हज्या पेल्याक संबंद जाल्ले म्हणटना आडवो गांस. उबो गांस आनी आडवो गांस सांगाता म्हणल्यार कितें आतां कुरीच न्ही प्लस प्लस. तुजें जिवीत केन्नाय प्लस मायनस जायना. शांती प्लस, मोग प्लस, सोडवण प्लस, समजोनी प्लस, सगळें प्लस. देखून मिसाच्या सुरवेरान सांगलें तुजे संबंदान दाटापून आसा तुजें जिवीत. कितलो बरो तुजो संबंद देवा कडेन, कितलो बरो तुजो संबंद पेल्या कडेन, तितलें बरें जिवीत तुजें. आतां जेजूचो संबंद देवा कडेन कसो आसलो, पेल्या कडेन कसो आसलो. दुस्मानाचो सयत मोग केलो ताणें, वय मोग वय की न्ही. कोणाचो द्वेश केलो ताणें. देखून खंय तरी ताणें एक कंप्लेन केल्या, अयो म्हाका शांती ना. जेजून खंय कंप्लेन केल्लें आसा, म्हाका खावंक ना, म्हाका जेवंक ना, म्हाका न्हेसूंक ना, म्हाका पांघरूंक ना. बदलाक ताणें म्हणलें कोल्यांक आसात माटी, सुकण्याक आसात घोंटेर, मनशा पदाक ना सुवात तेंकूंक मातें. जाल्यार तो पुरपुरलें. तो संवसारांत आसलेले संवसाराचो न्ही. कित्याक तो बापाची खुशी करूंक आयिल्लो, बापाक महिमा दिवंक आयिल्लो. ताचो संबंद देखून हांवें सुरवेर सांगलें ती एक ल्हानशी तुमकां हांवें दाखलो दिलो. त्या पुतान आवयक आपणाची आस्त करून घेतली. उरिल्ल्यान पुराय भुरग्यांनी आवयची आस्त दुडू तांची आस्त बदी करून घेतली. तो संबंद उरना, वो संबंद उरता. आनी पयलो तुजो संबंद आसूंक जाय वो देवा कडेन. कित्याक ससनाच्या ससना कोण आसूं तुवें आसूंक आसा. संवसारी मनीस हांवें सांगलां न्ही गे, निमाणे घडी आमकां कळटा म्हजें म्हणलें कोणी ना त्या वेळार देवंक सांगात काबार जाले जेणे म्हजे या फोडाया. म्हजें म्हणलें कोणी ना त्या वेळार देवंक सांगात काबार जाले जेणे म्हजे या फोडाया. ना आवय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी, भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाते. ना आवय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी, भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाते. म्हजें म्हणलें कोणी ना त्या वेळार देवंक सांगा काबार जाले जेणे म्हजी या फुडाया संवसारा. काबार जाले जेणे म्हजी वो संवसारी संबंद अर्द्या वाटेर आयिल्लो, अर्द्या वाटेर आमी वगडायता मात्र न्ही. तो तुज्या सांगात सदां काल उरना. पूण कोण उरता सदां काळ ससण्याच्या ससनाक. जोनच्या पयल्या पत्रांत वचो 2:17, 1 John chapter 2:17. कोण बापाची खुशी करता, कोण बापाचो मोग करता, कोण खऱ्या निजा देवाक सगळ्या काळजां मना सक्तीन आत्म्यान वळखून ताचो मोग करता. ऐका संसार आनी ताच्यो ओंदवण्यो अंतरता. हांवें सांगलें संवसाराची इश्ट घात नाका. आजी आशा, ताची आशा, दुडवाची आशा, खाण्याची आशा, ग्रेसक्याची आशा, पदवेची आशा आनी जाग्याची आशा ती नाका. पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा. देवाची खुशी कितें आतां जेजून सांगलें पयलो उपादेश कितें तो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान. आतां सगळ्या तुज्या काळजान म्हळ्यार कितें अर्थ कितें. तुज्या काळजान कितल्या जाणांक जागो आसा, कितल्या देवांक. एका खऱ्या आनी जा देवाक. देखून तो गायले आमी एका खऱ्या देवा ना जया तुमी सता ताच्या एकानी जापोता. स्वीकार करा सगळ्या आत्म्यान देवाक मानवाल्यार मेळटली शांत. जेजूक वळखल्यार वळटली देवाक मानवाल्यार. जेजूक वळखल्यार. पयले आमच्या काळजांत कितल्या जाणांक जागो आसलो ती चिंतू पळया.
आमी हें सत जाणा जावच्या पयलें देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जावच्या पयलें आमी जिवीत जोडच्या पयलें तुज्या म्हज्या आमच्या काळजांत ह्या काळजांनी कितल्या जाणां कितल्या देवांक जागो आसलो उडास करा ना गी तुमच्या काळजान नातलो गी वय देव तोय देव वय गी न्ही तुमकां काली जावं पुरो तुमच्या हांकां काली सांता सांतेनेक तुमी देव करून घेतलो पूण हांव भरतनाट्यम शिकतना ह्या कर्नाटीक म्युजीक शिकतना हांवें ह्या संवसारी देवांक म्हजे देव करून घेतिल्ले म्हाका तांचे तावन जाणूं येता देखून हांव बरो डान्सर जावेत म्हाका तांचे तावन तूं बरी जाणूं येता देखून हांव बरो एक सिंगर जावेत म्हाका तांचे तावन तूं जाणूं मेळटा देखून हांवें बरो एक म्युजिशियन हें पुराय पिशे चिंता पारलें म्हणजे तें आतां हें आसा संवसारी मनशां तें म्हाका नांव काडूं नाका जाणवायचो देव आसा तांकां हय म्हाका हे सांगात मागण्या येतले आनी म्हाका हेपटी धरून हाल्ली सारिताचें फेस्त सारिता तुमकां बेसांव दिवं म्हणून म्हाका कोणी धाडलां हांगा मागण्याक येतले आनी समजता तुमकां सगळ्या तुज्या काळजान म्हणटाना जागो हेरांक उगडास काडा उगडास आसून पूण काळजान जागो कोणाय की कोणा काळजांत सगळ्या संवसाराच्या धनिया बापाक पुता पवित्र आत्म्याक मोणांत बाप काळजांत जेजू आनी कुडींत पवित्र आत्मो त्रिएक देवाक मात्र तुज्या मोणांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत चुकोणी ना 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 चुकोणी कोणाय काळजांत दुसऱ्या देवांक ना दुसरे देव नात पूण तुका आतां सत कळ्ळी जाल्या उपरांत चुकोणी खंयच्या सांताक ह्या सांतेनेक मरियमाक ना काळजांत जागो ना सगळ्या काळजान म्हळ्यार अर्थ तो सगळ्या मोनान म्हळ्यार अर्थ तो तुजें ध्यान तुजें मौन तुजी समजोनी तुजी जाणवाय कोणा विशयांत देखून तूं पोरगा येयलें न्ही बरें करून गावना पोर आयकोना तुमी कन्नड सॉंग यहोवा ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು परमात्मनु सत कळी जाल्या उपरांत जाणा जा देवाक तुमी जाणा जाल्यात वय मू मोणान ती तेंच मागीर मोणान तेच ताकाय चिंतना रुपारी ताकाच महिमा जाणवा रुपारी ताकाच महिमा तुमी कोणाय कितें देवा विशयान जाणवाय दिता जाल्यार तुमच्या मोनांत कितें त्या जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवा विशयान कितल्यान तुमकां कळीत आसा तेंच तुमी सांगूंक वचाचें कितलो तुमकां त्या देवा तें मोग आसा जेजू तें मोग आसा तसो तुमी हेरांक सांगूंक वचाचें सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या सक्तेर म्हळ्यार सगळें तूं गायताय सोम्या खातीर तूं वावुरताय सोम्याच्या सेवेंत सगळ्या सक्तेन सगळ्या आत्म्या म्हळ्यार विश्वासी तुजो आत्मो ताजी वडवी गायता तुजो आत्मो ताका नावाडटा तुजो आत्मो ताका परगडटा ना चुकोनी ना उपरांत तो पयलो कितें उपादेश उपरांत आनी दुसरोय ताचे सारको तुजो करताय आतां तुजो करताय आतां तुज्या मनांत तुकाच जागो दिताय की आसात गे थोडे सेल्फ एप्रिशिएशन करून तांकांच तांणी देव करून घेतले आसात हांव म्हजो देव काळजांत ती तांचो तांणी मोग तांचोच मनांत ती तांचोच मोग तूं कितलो तुजो मोग करताय कितली तुका तुजो कितलो तुका तुजो हुस्को आसा कितलें तूं तुजे विशयान बरें चिंता हेरांनी तुका बरें म्हणायचें तूं हेरांक बरें म्हणायचें हेरांनी तुजो मोग करीत तूं हेरांचोय मोग करीत तूं हेरांक दुर्सोनूचो हेरांनी तुका दुर्सोनूच तुवें हेरांक दुर्सोन कशें तूं आशेताय आमी वचता न्ही माथेवाच्या वांजेलान आवस्वर 7 आनी 12 मॅथ्यू 7:12 जें कितें हेरांनी तुका कर जाय म्हूण तूं खुशी व्हरताय तूं पयलें हेरांक कर आयका देखून जें कितें हेरांनी तुमकां करीत जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात हेरांनी तुमकां करीत जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा होस्त सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो अर्थ तुजो केल्ल्या वरी पेल्याचो मोग करचो म्हळ्यार तसो आनी पेल्याचो मोग करच्या विशयान 7 उपादेश आमकां गुंडायन आयकचे जाल्यार ये हांगा वस्तेर येतरी बरें करून गुंडायन तुमकां
चवथो उपादेश आवय बापाय विशयांत पयलीं कोण पयलीं तुजी तुका म्हाका आमकां वळख जाल्ली कोणाची जायते इश्ट इश्टीन तुका आसात जायते सैरे दैरे तुका आसात पयल्यान तुवें आनी हांवें आमी वळखा जाय आमी आमच्या आवय बापायक तांचो मोग करीत जाय तांकां आमी पोशीत जाय तांचो आमी सांबाळ करीत सगळो संवसार आमी मोग कर न्ही आमच्या आवय बापायक आमी पयस दवरता जाल्यार बाबा देखून तो हांवें तुमकां तो दाखलो दिलो त्या भावाचो ताका आस्त नाका आवयची कितें दुडू नाका ताका कोण जाय हाज्या पयलीं त्या भावान आमकां जागो दिता म्हणलो आमी पळोवंक गेले खणयेंत गुरयेंत आमची अळखे गुरी ताजे वनी बरी आसा थंय पयस ताजी म्हातारी आवय आसली हांवें सांगलें ह्या जाग्यार आमकां ती येवन वचोंक जायना मागीर लोक येतले म्हणून थंय मागीर नाका म्हण जालें त्या दाळा तें रितीर मंदीर सुरू करचे पयलीं मागीर उपरांत म्हाका खबर पडली ताणें त्यात मलगड्या भावान आवय कडची सिग्नेचर काडून सगळी आस्त सगळें ताच्या नांवार करून आपल्या भावांक भयणीक कांय मेळना अशें पुरो ताच्या नांवार करून आवयकी व्हरून आश्रान दवरल्या केदाळ तो दाखलो दिता तुका आवय बापाय तावन एक पयसो मेळोंक ना जाल्यार कांय परवाना पूण तांचें बेसांव मेळना जाल्यार ताजें बेसांव मेळना तितलें बरो आवयचें आनी बापायचें बेसांव मेळ्ळ्या पुरो तुमकां तांचो संबंद तुमी सारको करून घेतल्या पुरो हांगा आवय बापाय मान देव मेळ्ळ्या त्या शिकोवन जायते दाखले आतां ते दिवं जायनात कित्याक ती शिकोवन न्ही देखून पहिल्या पैकी पयलें आवय आनी बापूय ताजे उपरांत सकट पंचव्या उपादेशा उपरांत कितें आसा सोरी नाका न्ही जिशी मारी नाका न्ही सातवो सोरी नाका जिशी मारी नाका वय मू हर एका मनशाक तुजो संबंद म्हजो संबंद समान म्हणटात जेजून कसो केलो जेजून मोग केलो मनशाक उळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जेजून मोग केलो मनशाक उळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणून ताणें एक नवो उपादेश दिलो ते कितें उपादेश हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी आतां ताणें आमचो कसो मोग केला हे दुसऱ्या उपदेशा प्रमाणेच केला ताणें आपणाचो कितलो मोग केला ताणें तुजो आनी म्हजो तितलोच केला बेगिनी इल्लो म्हणून केला जेजून ताणें ताजो कितलो मोग केलो तितलोच मोग ताणें शिसांचो केलो की ना देखीक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी पयल्याच्या मोगाक आमी जेजूक देख घेयचे बस पण देवाच्या मोगाक संपूर्ण तरान देवाची कुशी कशें जेजून पाळली संपूर्ण तरान देवाच्या कुशेक तो खाल जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत फिलीप घरां पडल्या पत्रां आमी वाचता न्ही वचो 2:6 आनी 7 सैमान तो देव जाल्यार तो सैमाक त्या सैमाक तो लाभ दोन रावंक ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लबदोन रावलो ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाक असो पूर्णपणी खाली देवा मुखार येताना सकट सामान भाव म्हयने कोणाकी वयर ना हाज्या पयलीं दाखलो दिला न्ही बराक ओबामाचो तो प्रेसिडेंट म्हणून तांकां कांय मुखली सीट कांय VIP सीट आनी कांय ना देखून हांवें उडयले एक दाखलो दिलो गोंयांचो 70 आनी 7 मेळटा हर एकल्यान सडटाना तांचो संबंद हर एकल्या कडेन सारको आगी नागी म्हणून समजून मेळटा सडाचे आनी सगळ्यां कडेन संबंद सारको करून थंय पावत जाय म्हणून देखून असलो संबंद पयल्या कडेन संबंद आजोयलो चड ताजोयलो उणो न्ही सगळ्यांक जेजून कशें जेजूचें मौन कशें आसलें तशें तुजें म्हजें आमचें मौन जेजू कितें आशिल्लो सगळ्यांचें बरेंपण आशिल्लो सर्वे जना सुखिनो भवन्तु म्हळ्यार सगळ्यांक कितें समाधान मेळाचें सगळ्यांक कितें संतोष मेळाचें सगळ्यांक कितें मोग मेळाचें सगळ्यांक कितें देवाचो आदर आशिर्वाद करपाक मेळाचें हाका इल्ली चड ताका इल्ली चड न्ही आनी तशें आमी एकामेकाचो मोग केल्यार मात्र तसलो एक काले हुस्को तुका म्हाका आमकां आसा जाल्यार मात्र आमी म्हणयत कितें मागीर वास पेल्याचो मोग कर ह्या 2 उपदेशांचेर सगळे नियम शास्त्र आनी प्रावाद्यांचे उतर बांदून आसा सगळो धर्मशास्त्र वासी जे म्हणना नियाळकरी जे म्हणना हे 2 उपदेश आमी सारके पाळल्यार धर्मशास्त्रान कितें बरोबर आसा खंयचो चॅप्टर कितले आवस्वार कितले ओळी आसात तें बरें संवसारी मनशाक पण आमी पाळीचें कितें सगळे धर्मशास्त्र ह्या 2 नियम आसतात खंयचे ते नियम देव आनी पेलो
देखून तुजो म्हजो आमचो संबंध देवा कडेन सारको आसा तर देवाचो आदार आशिर्वाद करपा तुका आसा. आमचो संबंध एकामेका सगळें आसा जाल्यार कशें पळय आमी अनुभव केलो न्ही सक्कळ सांगाता मेळ्ळ्या सुखा दुखांत आमी वांटेली जाल्या हांगासरी एकामेकाच्या गरजांत आमी वांटेली जाता. तशेंच पेल्याच्या कंतीत बेजारांत आमी वांटेली जाता. कोणी कश्टार आसा जाल्यार ताज्या कश्टान आमी वांटेली जाता. त्या वेळा आमी खरेंच पेल्याचो मोग दाखयता म्हणयत. देखून आनीक चड आनी देवाचें उतर आयकत आसतना आमी जिवीत जोडया जें जिवीत आमकां नातलें पयलें पूण आतां आमकां लाभलां देवाच्या उतरा मुखांतर हेरांनी जोडी जे म्हणलें आमच्या मतींत आमी दवरया आनी आमकां मेळिल्लें तें हेरांकी उदारपणी आमी दिवंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तुका मोगांते पर करते हैं अर्पण मुझे. अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तुका मोगांते पर करते हैं अर्पण मुझे. स्वीकार तुका मोगांते पर करते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निकेपत सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गीच्या मोगळ बापा आमच्या पातका वरवीं आमी होगडायल्लो तो संबंध तुजे कडेन आनी पेल्या कडेन परत तुवें आमकां जोड दिल्या तुज्या जिवीत दिवच्या त्या उतरा मुखांत आनी तुज्या पुता जेजू थंय आमी जोडिल्लो तो संबंध परत आमी सांबाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया वयशमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारांत ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुस्तर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंत उगड्या पेंक केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबारासो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरा तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदिनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक पाहिजे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शोसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची.
तेच परी जवान जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस घेत आणि आणले पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचे रगत पदकाच्या बक्षाने मेलच्याक तुमच्या पासून आणि समेस मनशा पासून ते वारवतले येन तुम्ही म्हणजे उगडासा करात. बावडता सगट परगट Jesu melo, Jesu जीवन जाला, Jesu नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता जीवित सोंडी सोडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत तेला मसमेस तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केपरी तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र बेसो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावडता आमचो बावट गट खातीर कर. त्याचे कोटांत आमी जेशें कर त्याचे उजवाडांत आमी सलाशें कर त्याचो दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंक आमरे देवाची मे सांगाती बगेन दमदूत आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या तांतले नातार मरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काचे आशेंतले मारेका आर्केस्चे पिडेशिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्तींतले सर रितीच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच सलनविकाय तुमकां दे. सर्गीच्या भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या भरोशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुट्या आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुम्यांचे क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमेतीक आनी आमकां शांती दी एकवटान सांबाळ तुजी त्या राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संग पेता ती आमच्या जट्ट्याने केस्ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बोलाकीन वखदांतल्यान जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या आनी मासोरांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्त जी कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. रावो सोम्या तुज्या गोपा हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्या. हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपा सोम्याये रावोंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजा. सोम्याये रावोंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजा. रवता सोम्या तुज्या सावळे आयकूंक तुजी उतरा. रक्ता सोम्या तुज्या
तुझ्या येण्या ये तू मुझ्या घरा राता सोन्या तुझ्या सावळी ऐकून तुझी उतरा राता सोन्या तुझ्या येण्या ये तू मुझ्या घरा हावतानेला पियम सोन्या तुझ्या जोरी हावत्रेका ऐकून धनिया तुझ्या उतरा हावतानेला पियूं सोम्या तुझ्या जरी हावत्रेका ऐकून धनिया तुझ्या उतरा दितो म्हाका तुझी कृपा जियेंक हांवें तुझ्या मोगान दितो म्हाका तुझी कृपा जियूंक हांवें तुझ्या मोगान राता सोन्या तुझ्या सावळी ऐकून तुझी उतरा राता सोन्या तुझ्या येण्या ये तू मुझ्या घरा रावता सोम्या तुझ्या सावळे ऐकून तुझी उतरा रावता सोम्या तुझ्या येण्या ये तू मुझ्या घरा प्रार्थूया बापा व्हरतो संतोष आज आमकां तुज्या तोंड पयस गेले आमकां तुवें परत तुज्या पुता जेजू थंय फाटीं हाडलाय आनी आमकां तुजी भुरगीं जावन स्विकार केलाय आनी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या कोडान परत जिवंक तुवें आमकां फावो केलें आसता कित्याक हो संबंद आमी होगडायना अशें तशेंच पेल्या सोय तुका मानता तसलें जिवीत आमी जिवन तांकांय तुजी खरी वळख दिवन तांच्या एकवटान आमी रावंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंकवेच्या त्या जेवणाचेर देवान तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणाक दान दिल्ल्या दानीचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालून आमेन हो सोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार